रायांच्या दुसऱ्या पुस्तकांतले वाचप. असिरियाच्या राया सेनाकेरीबान जुदांच्या राया हेजेकियाशी दुतांक धाडले. म्हणून जुदाच्या राया हेजेकियाक अशें सांगा, जेरुजलेम असिरियाच्या हातान पडचें ना म्हूण सांगून तूं पात येताय, तो तुजो देव तुका फटयना जावं. असिरियाच्या रायांनी हेर सगळ्या देशांक कितें केलां म्हूण तुवें आयकलां. तांणी तांचो सत्यानाश केलो, तर कोण तुका निवारूंक सकात? म्हज्या पुर्वजांनी नाश केल्ल्या राष्ट्रांक म्हणजे गोजान, हारान, रेसेफ हांकां आनी टेलसरांत वस्ती करतल्या एडेनितांक तांच्या देवांनी कांय निवारल्यात? हेजेकियान दुतांच्या हातांतलें पत्र घेवन तें वाचलें. उपरांत तो सर्वेस्पराच्या मंदिराक गेलो आनी तें पत्र ताचे मुखार विस्तारून धरून ताणें सर्वेस्परा मुखार प्रार्थना केलें. सर्वेस्परा, इस्रायलाच्या देवा, तूं केरुबांचेर बसून आसाय. संवसाराच्या सगळ्या राज्यांचो तूं एकलो मात्र देव. आकाश आनी पृथ्वी तुवें रचलाय. सर्वेस्परा, तुजे कान दिवन आयक, तुजे दोळे उगडून पळय. जिव्या देवाच्यो केबडायो करूंक सेनाकेरीबान दुतांक धाडून सांगली उतरां आयक. खरेंच सर्वेस्परा, असिरियाच्या रायांनी राष्ट्रांचो आनी तांच्या देशांचो नाश केला. तांच्या देवांक उजांत उडयल्यांत. तांणी तांचो नाश केलो, कित्याक ते देव न्हय, बगार मनशाच्या हातांनी केल्ल्यो रुखाडाच्यो आनी फातरांच्यो कृत्यो. देखून सर्वेस्परा, आमच्या देवा, या मनशाच्या हातांतली आमकां निवार. आनी अशी संवसाराची सगळीं राष्ट्रां तूं सर्वेस्पर एकलो मात्र देव म्हूण वळखून घेव. तेदना आमोजाच्या पुता इजायान हेजेकियाक हो संदेश धाडलो. अशें म्हणटा सर्वेस्पर इस्रायलाचो देव, असिरियाच्या राया विशीं तुवें केल्लें प्रार्थना हांवें आयकलें. ताचे विशीं सर्वेस्परान उलयल्लें उतर हें: तुजो तिरस्कार करता, तुज्यो खेबडायो करता सियोनाची आंकवार तूं. तुजे फाटल्यान तकली धलयता जेरुजलेमाची तूं. कित्याक जेरुजलेमांतावन येतलो एक अवशेश आनी सियोनांतावन वांचून उरलेलो लोक दळबरांच्या सर्वेस्पराचो अपरिमीत मोग हें करतलो. देखून अशें म्हणटा सर्वेस्पर असिरियाच्या राया विशयान: तो ह्या शहरांत भितर सरचो ना, ताचेर बाण सोडचो ना, ढाल घेवन ताचे विरोध येवचो ना, मातयेची रास ताका आड घालची ना. जे वाटेन तो आयलो त्या वाटेन तो पाटी वेतलो. शहरांत तो भितर सरचो ना म्हणटा सर्वेस्पर. म्हजे पसत आनी म्हज्या सेवका दाविदा पसत हांव हें शहर राखतलो आनी तें निवारतलो. ते राती सर्वेस्पराच्या दुतान असिरियाच्या रायाच्या शिबिराक वचून 1,80,000 सैनिकांचो संहार केलो. दुसऱ्या दिसा उठून पळयतना थंय तांची मोडी पडून आसली. देखून असिरियाचो राय सेनाकेरेब शिबीर सोडून आपल्या देशाक पाटीं गेलो आनी निनेवेंत रावलो. देवाचें उतर हें: देवाची वड उपकार. श्लोक. देव आपलें शहर सदांच काळ राखता. सर्वेस्पर कितलो व्हरतो. आमच्या देवाच्या शहरांत ताका मान फावो कितलो. ताचो पवित्र दोंगर उन्नत सोबीत, अख्खे पृथ्वीचो तो आनंद. श्लोक. देव आपलें शहर सदांच काळ राखता. सियोन पर्वत उत्तरेचो खरो दोंगर, वर्त्या रायाचें शहर. हांगा ताच्या कोट्यामध्ये आपुणूच ताचे घट बुरूज म्हूण देवान दाखोवन दिला. श्लोक. देव आपलें शहर सदांच काळ राखता. तुज्या मंदिरांत देवा, तुजो निरंतरी मोग आमी नियाळटा. तुजी होगळीक सर्वेस्परा, तुज्या नांवां बरी पृथ्वीचेर शेकान शेक गाजता. तुजो उजवो हात नीत स्थापीत करीत आसा. श्लोक. देव आपलें शहर सदांच काळ राखता. उद्गार. हालेलुया, हालेलुया.
हावूंच संवसाराचो उजवाड म्हणटा मी. जो कोण म्हजो पाटलाव करता ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. हालेलुया. सामाते प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. त्यावेळी जेजू आपल्यासी सांग म्हणालो, पवित्र म्हूण लेखतात ते कान सुण्यांक घाली नाकात. तुमची मोतयां दुकरा मुखार उडय नाकात. कित्याक ते आपल्या पांयां पोंदा ती मस्ती दित आनी पाटी परतून तुमकां फाफशी दित. देखून जे कितें हेरांनी तुमकां करीचें म्हूण तुमी अपेक्षितात तेंच तुमी तांकां करा. होचो सार नियमशास्त्राचो आनी प्रवाद्यांच्या उतरांचो. अशीर दारवट्यांतल्यान भितर सरा, कित्याक नासाक व्हरता तो दारवटो रुंद, तो मार्ग इस्कळ आनी तांतल्यान पैन करतले पुष्कळ. पूण जिविताक व्हरता तो दारवटो ल्हान, ती वाट अशीर आनी ती मेळची थोड्यांकच. देवाचें उतर हे, वाकनी तुका क्रिस्ता. नियाळ जिविताचे प्रगतीक आत्मीक वाट. मोनीस केवल कूड मात्र न्हय आसता, आत्मय जावन आसा. कुडीची जतन घेतलेली बरी, आत्म्याची घेवची भोव गरजेची. न्हय तर जिवीत एका रितीचे सुकेदाडेक वळख जाता. आत्मीक जिविताचे प्रगतीक आयच्या वांजेलांत जेजू थोडी सूचना दिता. पयल्यान आमची आत्मीक दिरवी आयिल्ल्या गेल्ल्या कडेन उगड नासतना थोड्या विंचलेल्या शिकपी आनी देवोत व्यक्तींक मात्र परगटून आत्मीक वाडावळीक जोगती सल्हा घेवंक जाय. दुसऱ्यान खऱ्या आत्मीक जिविताचे भांगराळे नियम जावन आसा की कितें सक्कड हेरांनी तुमकां करीचें म्हूण तुमी अपेक्षितात तेंच तुमी तांकां करा. हांगासर आमचेच विशीं खरी जानवाय आपणावन हेरां विशीं जाणा जावंक आपोवणें मेळटा. ना तर केवळ लौकीक घेवचे दिवचे विशीं वेळ विबाडता. खरी प्रगती आपणावंक बिलकूल अशीर वाट दर्जे शिवाय रुंद आनी इस्कळ न्हय. हांव म्हजें म्हणलें हांकाराचें वजन सांडलेल्यांक मात्र अशीर वाटेन चलोवंक सांगता आनी बागेवनपणाचो शिखर पावोवंकय साध्य जाता. सवाल, तुज्या आत्मीक जिविताचे प्रगतीक तूं कोणाचें निर्देशन घेताय? निचेव, म्हजे प्रास चड हेरांच्या संतोशाक हांव वावुरतां. विनवणी, आत्मीक जिविताचे वाटेर म्हाका दयेन चलय सोम्या. संदेश, सर्गींच्या विस्तार राजाक अशीर दारवट्यांतल्यान समकुया. ह्या दिसांनी खाणांच्यो वा हेर संगती ऑनलायनीचेर ऑर्डर करूंक येतात आनी भोव सलिसायेन आमच्या पांया मुळाक वा घरच्या बागलाक येवन पावतात. आमी कश्ट काडची गरज ना. सुलभायेची वाट आमकां भोव पसंद. कश्ट काडूंक नाका. अशीर दारवटो आनी रुंद दारवटो आमच्या जिविताची हकीकत. त्यो वाटो आमचे विंचवणेंत सदांच आसात. कश्ट नासता प्रतिफळ ना. आदी पांय वाटेर रानांतल्यान बोरल्यांतल्यान लोक चलोवन वेतलो आनी गांवांक पावतलो. अशीर वाटेर चल्लेले वरवीं दादोसकाय आनी तृप्ती. सर्ग विस्तार ताचो दारवटो अशीर. तर सर्गाची वाट कश्टांची तरी दारवटो ल्हान तरी आमी त्या वाटेर सोमकोंक आनी ल्हान दारवटो उतरूंक निर्धार घेवंक आनी कश्ट काडूंक आसा. कालवार पयन जेजू कश्टांचें जालें. जेजूक अशीर वाट कुर्सा वाट तरी त्या कुर्सा बागला तावन विस्तार सर्गाक पावलो. मोनीस सदांच ग्रेस्त गाय, दुडू जागो खाण म्हणल्यार सुखाच्या जिवितांत जियेल्यार ताका मोलादीक सर्गीं जिवीत लाभना. जुदासाकय तें मेळोंक ना. ताका रुंद दारवटो म्हणजे 30 नाणी नासाक व्हरून पावयली. जेजू कश्टांचे अशीर कालवर कुर्सा वाटेर चल्लो. ताका वैभवीत तारण आनी सर्गींचें राज फावो जालें. जेजूच्या पाटलावदारांक कश्ट सहज. हर एका वावरांत मिनत गरजेची. फोळ जोडूंक वावट काडूंक प्रयत्न गरजेचे.
सर्गींच्या विस्तार राजाक अशीर दारवटांतल्यान चमकया. जेजूची देख घेवया, दारवटो विंचून काडया. सर्गात येवशी आमी पावूंक बोरी विंचवून करया. जबाब: सोम्या, अशीर वाटेन चमकोंक म्हाका शिकय.